Hallelujah, praise the Lord. Good morning and good evening, Church of God. In my last message, I preached about the overcomer. Let us see this evening the rewards of overcomer. Hallelujah. We are going to see the rewards of overcomer this evening in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. There are a lot of rewards in the Bible for those who will overcome sin, overcome lust, temptation, and many other things. Hallelujah. Praise the Lord. God will reward or give reward. God will reward those who will overcome the revenge. Hallelujah. The anger. When you are tempted to drink alcohol, to see pornography, or to go to the palm readers, astrologers, or you get tempted to commit suicide. Even on this you need to overcome. Hallelujah. Let us be the overcomer and the people who will take rewards from God. Hallelujah. Babinano, ami zaouya, e bashen muncha, ji ami zoitiwant zatoli, ami overcomer zatoli, tosli muncha zaung amka devana poila. In the last message I preached about overcoming. Today we'll see about the rewards of those who will overcome. Hallelujah. Thank you, Jesus. Overcome what? Overcome the, when you are tempted to go to the palm readers, sorcerers, astrologers, or even to commit suicide, or even to kill someone. Jenat amka rag eta babinano, konacho jeev kadunk, konak ami jivishi marunk, kone amka solle. Your boyfriend has left you, your girlfriend has left you, and you feel like to kill someone. We need to overcome. Hallelujah. When you are tempted to commit suicide, to ka jeev diung oshandista, ta chiri bobinanu ami zoit orong zai ane haraung zai. Jen amka oshandista ami soropiung, ta chiri ami zoit orong zai. Amka gadhengi rosong oshandista, amka noshib pargengi rosong oshandista. Astrologers and what was on this star, Ami Babin overcome Zangzai and in Zoit Manum Zai Hajir, hallelujah. And in Jimunchan Zoiti on the Zata, Tanka, Devan, Ekbore, rewards Inam Dulilesa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Overcome on unfaithfulness in marriage. Tuja Khazari Jivitan, Jana Tarnyata, Twain overcome Zangzai. And it overcome Zatolian, Dev Inam Dita, rewards Ditolo. Praise the Lord. Hallelujah. Many times we say, He is powerful, that one is powerful, that one is strong, that man is so, that preacher is so anointed, so powerful, so strong, so powerful. Zaite bada munta to powerful, to strong, voice strong, to powerful. Hallelujah. Babinano healing, miracle, and prophecy kele zaleros ami strong zaina. Koro strong mani sa zauna sa zo patka chir zoito tolo ani patka harai tolo tos koro strong zauna sa. Only that person is really and truly strong and powerful, the one who can defeat sin. Hallelujah. Praise the Lord. Only that person is strong and powerful. The person who can defeat sin, overcome temptation, overcome to murder someone, to kill someone, overcome every temptation. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. That's why the Bible says, be strong with the might of the Spirit of God. Be strong. Dekon dehachi utor sangta ami amka strong zaya. Good zaya, somya some strong zaya.
आमकां हिलिंग पावर आसल्यारूच पुरो न्हय, आमकां मिलाग्र जाल्यार हें पुरो न्हय. आयज जायते मिलाग्र कोत्तले मनीस तांचें जिवीत बरबाद जाल्लें आसा, काबार जाल्लें आसा, डिस्ट्रॉय जाल्लें आसा. हांगा मिलाग्र कोत्ता, भायर वचोन पातकां कोत्ता. अशें जायते आयज परगोंडार आसतले, प्रिचर आसतले अरावंड द वर्ल्ड, आख्ख्या संवसार भर. देव म्हणटा आमकां स्ट्रॉंग जाया. बी स्ट्रॉंग इन द लॉर्ड and the might of his spirit. Strong in what? Strong to overcome temptation, overcome sin. Hallelujah. Praise the Lord. आयज जायते क्रिस्तांव भाव भयणो गाडयांगेर वेता, नशीब पार्किंगेर वेता. कित्याक? डिफिटेड लायफ जियेता, डिफिटेड हारलेलें जिवीत जियेता. कित्याक? आमी जैतिवंत जावंक जाय. आमकां ताण येता गाडयेर वचोंक, नशीब पार्किंगेर वचोंक. आमी जैत मांडूंक जाय, आमी ते हारावंक जाय. केन्ना आमकां ताण येता जीव दिवपाक कशें जायते जाण आमी ओवरकम जावंक जाय. जालीं म्हाका थोडी वर्सां जालीं एका मनशान म्हाका फोन केल्लो लंडन सावन. आनी हें चेडूं एका चेड्याच्या मोगान आसलेलें आनी तो चेड्यान ताका सोडलें. हे चेडवाक त्या चेड्यान सोडलें. तर हें चेडूं एकदम डिस्टर्ब जावन प्रेयराक म्हाका फोन करता आनी हे भशेन सांगता, ब्रदर ह्या चेड्याक आपूण पोटान ताच्या चाकू मारून अशें आपल्याक मारूं अशें दिसता. त्या चेड्याच्या पोटान सुरी घालूं अशें दिसता आनी आपल्याक मारूं अशें दिसता. हालेलुया. बाबीणान असले जायते फावट आमच्या मनान येता जाल्यार आमी जैतिवंत जावंक जाय. आनी आमी जैतिवंत जाले जाल्यार तसल्यांक आमकां रिवॉर्ड आसतले देवा कडल्यान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. सो number one reward is throne of God. Revelation chapter 3 verse 21. Revelation chapter 3 verse 21 says, to him who overcome I will grant to sit with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father on his throne. Hallelujah. To him who overcome I will grant to sit with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father on his throne. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. जेजू म्हणटा, जेजू ही भशेन म्हणटा बोबेडानो. हालेलुया. जो मनीस जैतिवंत जाता, जो मनीस पातकाचेर, ह्या संवसाराचेर आनी सगळे वायटाचेर जो मनीस जैतिवंत जातलो, ह्या पातकाक हारायतलो, ताका हांव म्हज्या सिंहासनाचेर, म्हज्या थ्रोनाचेर बसोंक ताका परवानगी दितलो, ताका हुकूम दितलो, ताका अधिकार दितलो. नंबर वन रिवॉर्ड, पयलो रिवॉर्ड, जेजू आमकां आपल्या थ्रोनाचेर, आपल्या कोदलीचेर, आपल्या सिंहासनाचेर बसोंक आमकां अधिकार दितलो. प्रेज द लॉर्ड. कितलें बरें आसतलें तें. जे भशेन जेजू म्हणटा, आपणे ह्या पातकाचेर जैत वेलें, सैतनाचेर जैत वेलें, ह्या संवसाराचेर जैत वेलें आनी ताका हारायलें आनी आपूण विक्टोरियस जालो, जैतिवंत जालो आनी आपूण आपल्या बापाच्या सिंहासनाचेर बसलो. हालेलुया. जेजू जैतिवंत जावन सगळें हारावन जेजू बापाच्या थ्रोनाचेर, सिंहासनाचेर बसलो. ताणें पातकाक हारायलें देखून, पातकाचेर तो विरुद्ध झुजलो देखून ताणें एकूय पातक आदारूंक ना. ताणें पातकाक हारायलें आनी देखून बापान ताका आपली कोदेल दिली बसपाक, आपलें सिंहासन दिलें बसपाक. देखून जेजू म्हणटा, आयज तुमी आनी आमी सगळें चर्च, आपलो लोक जरी तर आमी पातकाक हारायत जाल्यार आमकांय तो तें सिंहासन दितलो बसपाक. जे जाग्यार तो बसता त्या सिंहासनाचेर आमकां बसोंक तो अधिकार दितलो. Praise the Lord. Number one reward is the throne of God. He'll grant to sit on his throne. Hallelujah. Praise the Lord. Number two,
Number 2, the reward. Hallelujah. The crown of life. The crown of life. James chapter 1 verse 12. Blessed is the man who remain steadfast under the trials. Blessed is the man who remain steadfast under the trials, for when he has stood the test, he will receive the crown of life which God has promised to those who love him. Praise the Lord. Number 1 reward is the throne of God. Number 2 is the crown on our head. दुसरो रिवॉर्ड म्हणले आमकां जेजू आपल्या सिंहासनाचेर बसोवन आमचे तकलेक तो एक मुकुट घालतलो भांगाराचो. क्राउन ऑफ लायफ, जिविताचो मुकुट घालतलो. द क्राउन मेळप म्हणजे, मुकुट मेळप म्हणजे कितले रिस्पेक्ट आसता. हालेलुया. ह्या संवसाराच्या राजा लागून आदल्या काळान, आदल्या तेंपान ते क्राउन मेळोंक जायते कितें कोत्ताले, आनी जेन्ना ताका ते क्राउन घालताले राजवट कितांची जाताली. सगळे आख्खे नेशन, आख्खो कंट्री, आख्खो देश ताका मान भागयताले, रिस्पेक्ट दिताले. हालेलुया. राजांक लागून ह्या संवसाराच्या ते रावताले ते मुकुट पडोंक ताका, आनी जेन्ना मुकुट पडटाले ताका मान मेवतालो. तेच भाशेन स्वर्गार आमकां रिवॉर्ड आसा जे पातकाक आमी हारायतले तांकां. पयलो रिवॉर्ड जेजूच्या सांगातान ताचे सिंहासनाचेर आमी बसतले. दुसरो रिवॉर्ड बसल्या उपरांत आमचे तकलेक मुकुट घालतले, क्राउन घालतले. प्रेज द लॉर्ड. आमकां मान आनी आमकां सम्मान मेळटलो भाव भयणानो. ब्लेसड इज अ मॅन हू रिमेन स्टेडफास्ट अंडर द ट्रायल्स. जेन्ना आमची परीक्षा जाता आनी हे परीक्षेच्या वेळार जेन्ना आमी घट उबी रावता, कितलेय आमकां मुसीबत येवं, त्रास येवं, कितलेय कश्ट येवं आमच्या जिवितांत, आमचो भावाट आमी सोडून दिना, आमचो भावाट आमी वगडायना, पूण आमी कश्टांनी, त्रासांनी जेजूचो पाटलाव कोत्ता. आमची परीक्षा जाता, ट्रायल्स आमकां आसता. एक बायकाक लागून, एक काराक लागून एक लायसन मेवतलें जाल्यार बाबीणानो आमकां एक ट्रायल्स आसता, आमकां एक एग्जाम आसता, परीक्षा आसता, आनी ट्रायल्सेक आमी पास जाले जाल्यार आमकां लायसन ग्रांट जाता, मेवता. तेच भाशेन आमकां कितें मेवतलें जाल्यार स्वर्गाचें रिवॉर्ड्स मेवतले जाल्यार स्वर्गाचे आमची परीक्षा जातली. ह्या संवसारांत अब्राहमाची परीक्षा जाली. ताका एकूच पूत आसलो, आयजाक, आनी देव म्हणटा ताका तूं सॅक्रिफायस कर, ताका बलिदान कर. आनी अब्राहम फाटी रावना आपल्या एकल्याच पुताक मारपाक देवा खातीर. ताची परीक्षा जाली, तो परीक्षेक पास जालो, कित्याक तो तयार आसलो देवा खातीर सगळें कितें सोडूंक, सगळें कितें दिवंक. आनी तो देवाचे परीक्षेक पास जालो देखून देवान ताका आशिर्वादीत केलो आनी सगळ्या राष्ट्रांचो बापूय केलो, आनी जायतीं ताका भुरगीं दिलीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. विथआउट द टेस्ट देर इज नो रिवॉर्ड्स. परीक्षा जाल्या बगर आमकां रिवॉर्ड्स ना, आमकां इनाम मेळचें ना. बेसांवाचो मनीस जावन आसा तो, जो मनीस आपले परीक्षेक घट रावतलो. आतांच आमी सॉंग एक केल्लें, राहो में कांटे. हालेलुया. राहो में कांटे अगर हूँ रुकना नहीं चलते जाना. प्रेज द लॉर्ड. येशू तेरे साथ है. हालेलुया. जेजू आमच्या संगातान आसा. भाव भयणानो, आमी ह्या पातकाचेर जैत मांडुया आनी मुखार या. कितलेय आमचे वाटेक कांटे आंटे आसूं दी, आमी मुखार वचोंक जाय, आनी तेन्नाच आमकां स्वर्गांत ते रिवॉर्ड्स आसतले जेजूच्या नामान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. Blessed is the man who remains steadfast under the trials, for when he has stood the test, he will receive the crown of life. जेन्ना तो आपली परीक्षेक घट रावता आनी पास जाता, ताका जिविताचो मुकुट मेवतलो. हालेलुया. जो देवान दवरला, जो ताचो मोग कोत्ता, देवाचो मोग कोत्तल्यांक सगल्यांक देवान रिवॉर्ड्स दवरलेले आसा, देवान इनाम दवरलेले आसा, आनी ते आमकां फावो जातले. नंबर 1 रिवॉर्ड इज अ थ्रोन ऑफ गॉड.
Number 2, the reward is the crown of life. Number 3, reward is a fruit. Fruit. Revelation chapter 2 verse 7 says, he who overcome, I will give to eat from the tree of life. Tree of life. I will give to eat from the tree of life. He who overcome, I will give to eat from the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Hallelujah. Praise the Lord. देव म्हणटा जो कोण जैतिवंत जातलो, जो कोण ओवरकम जातलो, हांव तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो. जिविताच्या झाडाचें खावंक फळ खावंक दितलो. आदामान इवेन फळ खाल्लें कसलें? तें फळ खाल्ल्या उपरांत ताका मरण आयलें. सगळीं मनशांक मरण आयलें. पण देव म्हणटा जो मनीस जैतिवंत जातलो ह्या पातकाचेर, जे भाशेन आदामाक आनी इवेक देवचारान नाडली, पण आमकां नाडूंक दिवचें ना. आमी ते परिक्षेच्या वेळार आमी सकला पडचे ना, आमी हारोवचे ना, आमी डिफीट जावचें ना. आमी जैतिवंत जातलीं, आमी पास जातलीं, आमी पातकाक हारायतलीं, टेम्पटेशनाक हारायतलीं आनी आमी विक्टोरियस जावन भायर येतलीं. ताका देव म्हणटा जिविताच्या झाडाचें आपूण खावंक दितलो, फळ खावंक दितलो. आदामांत आनी इवेन फळ काडलें. हालेलुया. ती मेली. हालेलुया. आयज आमकां देव दिवंक सोदतात तसल्या पॅराडायज आहलें जे एक पाट खाताना आनी भूक लागचें ना. आमचे भितर देवाचें लायफ फ्लो जातलें. आमकां जिवीत मेवतलें, देवाच्या सारकें लायफ मेवतलें, देवा सारकें जिवीत मेवतलें. देवा भाशेन आमी जातलीं. आमकां लायफ आसतलें, मरणांत असलें लायफ. आनी देवाच्या पॅराडायजान गार्डनान हे भशेन तें आसलेलें झाड, त्या झाडाचें देव आमकां खावंक दितलो. हो तिसरो रिवॉर्ड जावन आसा जो ओवरकम जाता तांकां. हालेलुया. He who overcome, I will give to eat from the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Hallelujah. Number 4, life eternal. Reward number 4, life eternal. सासनिक जिवीत. खबर जायन आसलेलें, संपन आसलेलें जिवीत. Praise the Lord. Revelation chapter 2 verse 11 says, he who overcome shall not be hurt by the second death. Second death has no power over them. Second death has no power over them. जी जैतिवंत जातलीं, जो जैतिवंत जातलो, तांचेर मरणाक अधिकार आसचो ना. तांचेर मरणाक अधिकार आसचो ना. मरणाक तांचेर पदवी आसची ना. ही कूड तर मरतलीच, पूण आत्म्यांक सासनीक जिवीत मेवतलें. हो आत्मो सासनीक जिवीत भोगूंक देवा थंय वयतलो, स्वर्गार वयतलो आनी सासनाचें जिवीत भोगतलो. त्या आत्म्याक सासनीक जिवीत मेवतलें. हालेलुया. इटर्नल लायफ. नंबर 4, रिवॉर्ड इटर्नल लायफ. देवा सारकें लायफ, जेजू सारकें लायफ, जेजू सारकें जिवीत जाय तुमकां हें. हालेलुया. जाल्यार आमी ओवरकम जावंक जाय, जैतिवंत जावंक जाय, देवा सारकें जिवीत मेळोवंक. देव केन्नाच मरना, ते भशेन आमी केन्नाच मरचें ना. तसलें जिवीत देव आयज आमकां घेवंक आपयता. Hallelujah. He who overcome, I will give. He who overcome shall not be hurt by the second death. जो जैतिवंत जातलो तांचेर दुसऱ्या मरणाक अधिकार आसचो ना, दुसऱ्या मरणाक पदवी आसचें ना. हालेलुया. दुसरें मरण कसलें? एक मरण कुडीचें, दुसरें मरण आत्म्याचें. जो आत्मो देवा सरशिल्लो पयस वेता, काडोकान वेता, उज्यान वेता आनी सेपरेट जाता आनी थोड मोडटा त्या उज्यान. दुसरें मरण आत्म्याचें. तर आमी मोडचीं ना, आमचो आत्मो मोडचो ना, पूण सासनान देवा थंय स्वतंत्र जातलो. दुसऱ्या मरणाक तांचेर अधिकार आसचो ना. जो जैतिवंत जातलो, the person who receive Jesus
and receive His power and overcome the temptation of sin, God will give them eternal life. And that is the fourth reward. Hallelujah. Number five. Reward number 5. Hallelujah. Power and authority. Podvi ane adhikar Dev ditalo. Revelation chapter 2 verse 26. And he who overcome and keep my word, he who overcome and keep my word until the end, to him I will give power and authority over the nations, over the nations, over the nations, over the nations. Hallelujah. Praise the Lord. आणि जो मनीस जैतेवन जाता आणि जातलो आणि आपले उथोर सांबाळटलो, आपलो कोराळ सांबाळटलो, आपले उथोर सांबाळटलो शेवटाक पर्यंत. The Bible says, he who endure and stand till the last will be saved, shall be saved. जो मनीस शेवटाक पर्यंत जैतेवन जाता, जो मनीस शेवटाक पर्यंत धीर उबो रावता भावार्थान, आपल्या कित्यानूच हालोवंक दिना, पण तो सगळें कितें हालयता. जो जे ताचेर आड येता ताका हालोवंक, एका बावाडत्या मनशाक, जेजूचेर बावाड दवरतल्या मनशाक, जे कितें वारें तुफान झडमड ताका हालोवंक येता, तो हालोना, पूण तो सगळ्याक हालयता. हालेलुया. तो टेम्प्ट जायना, तो पातकाचेर जैत वता. पातक आमकां उठतलें, आपयतलें, बुलयतलें, पूण तो जैत वता, हारायता. ताणें येतले गाडयेगेर वचोंक, नशीब पार्किंगेर वचोंक, कोणाचो जीव काडूंक, ओ जीव दिवंक जायते फावट एणे सोडले तेणे सोडले, जीव दिवंक. आयज जायते अशे केसी आसा बाबा, अशें प्रॉब्लेम जालें, जायते जाणां जीव दिता, ती व्हेरी वीक जावन आसा. आमी जैतेवन जावंक जाय, आनी आमी जैतेवन जाय जाल्यार आमकां अधिकार आनी पदवी देव दितलो राष्ट्राचेर. प्रेज द लॉर्ड. जो मनीस पातकाक हारायतलो, देव ताका अधिकार आनी पदवी दितलो राष्ट्राचेर. प्रेज द लॉर्ड. Power and authority will become powerful people, will have power and authority to rule, to domain, to control. Hallelujah. To walk in power and authority. He who overcome shall, he who overcome and keep my work until the end. आपले काम शेवटाक पर्यंत सांबाळटा. हालेलुया. जायते जाणां मातशी बारीक बारीक वस्तूंक रावता, हट जाता, सोडून मेळटा, लिडराक सोडून मेळटा, चर्ची सोडून मेळटा, मिनिस्ट्री सोडून मेळटा, बारीक बारीक वस्तूंक. पण देवाचें उतर सांगता, जी मनशां शेवटाक पर्यंत थीर रावता आनी आपलें काम सांबाळटा, ताका देव अधिकार आनी पदवी दितलो राष्ट्राचेर. God will give them authority and the power. Hallelujah. Sharaba sutramuza kamasa. Authority and power. And he who overcome and keep my works until the end. शेवटाक पर्यंत, निमाणे पर्यंत आपले काम कोत्तलो मनीस, सांबाळटली आपले काम, ताका. Hallelujah. To him I will give power and authority over the nations. Over the nations. आणि फुडाराच्या संवसारान जेन्ना जेजू ह्या संवसारान रावंक येतलो 1000 वर्स आनी आपल्या मागलेल्यांक हाडटलो ह्या संवसाराचेर, जेजून सांगलेलें आपल्या नांवा खातीर, जी मनशां आपल्या नांवा खातीर आपल्या आवय बापायक, भावा भयणांक, भाटां बेसां ताणें ओगडायला आनी आपलो पाटलाव केला सगळें सांडून, ताका फुडल्या संवसारान एका बरो शेमर दितलो म्हूण.
जेन्ना जेजू ह्या संवसाराचेर येवचो आसा आनी येतलो आनी 1000 वर्स ह्या संवसारान राज करतलो आनी त्या वेळार तो तांकां राज आनी करूंक अधिकार आनी पदवी दितलो. हालेलुया. 1000 वर्स जेन्ना जेजू ह्या संवसाराचेर आसतलो, जाणें जेजू खातीर सगळें साणून पाटलाव करून ते गेले, आपली बाटां बेसां विकलीं सोडून दिलीं. हालेलुया. ताका एका परस देव 100 दितलो आनी अधिकार दितलो राष्ट्रांचेर, देशांचेर. हालेलुया. एका घडये भावड्या मनशाक जेजूचो पाटलाव केला, ताच्या खातीर तो मेला ते मनीस. घडये आख्खें गोंयभर, आख्खें गोंय एका मनशाक दितलो, आख्खें बॉम्बे दुसऱ्या मनशाक दितलो देव, बेंगलोर तिसऱ्या मनशाक दितलो, हुबली चवथ्या मनशाक दितलो. हे भाशेन आख्खो संवसाराचेर तांकां अधिकार दितलो जाणी आपल्या नामाक ताचो पाटलाव केला आनी आपल्या खातीर ते जियेला, आपल्या खातीर ते मेला आनी आपल्या खातीर ते जैतेवन जाला. हालेलुया. God will give them authority and the power. Baro sikalo mose, barindo rosika masa. May the power of God touch you tonight. May the power of God heal you tonight. As you are listening to me, may the power of God destroy every growth, every tumor, every HIV, every paralysis. I curse every arthritis, every disease in your body, every sorcery, every dark power, black magic, destroyed in Jesus' name by the power of Jesus. We are overcomer and a more than conqueror. God has called us to become overcomer. God wants overcomer, not the pastors, not just the pastors, leaders, Christians. God wants overcomer, and God will give them rewards, those who overcome. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sorry, I made a mistake, I believe. Okay, Revelation chapter 2 verse 17. I said hidden manna, white stone, and a new name. Hidden manna, white stone, new name. Hallelujah. Reward 5. Revelation 2:17. Hidden manna, white stone, new name. To him who overcome, I will give some of the hidden manna. जी जैतेवन जातली ताका हांव लिपलेले गुपीत आसलेले माना दितलो. ब्रेड सर्गीचे माना जे इस्रायल प्रजेक देवान अरण्यान दिल्ले, स्वर्गांत थावन देव ताका एंजल्साचे ब्रेड उडयतालो, माना दितालो. अरण्यान ताका जेवण नासलें, उदक नासलें, पण स्वर्गांत थावन एंजल्स खाता पळय ते ब्रेड माना म्हणटा ताका देव स्वर्गांत थावन उडयतालो आनी तो लोक खातालो आनी दादोशी जातालो. हालेलुया. स्वर्गीचे एंजल्स खाता पळय ते ब्रेड माना देवान तांकां दिले, पण देव आमकां असले लिपलेले गुपीत माना ब्रेड दितलो जे आमी खाल्ल्या उपरांत आमचें मांस जेजू सारकें जातलें, आमी जेजू भाशेन जातलीं, आमच्यांनी हुंय पासार जावंक जातलीं. आतां हांगा आसा, आतां आमच्यानी आनी हुंय पावोंक जातलीं, वण्टींतल्यान पासार जावंक जातलीं, उदकाचेर चलोंक जातलीं. सर्गीचे माना, ओ लिपलेले माना ब्रेड, जेजून आमकां आपलें मांस आनी रगत दिला, पियोंक आपलें रगत. ताचें रगत पिल्या उपरांत आमचें रगत शुद्ध जाता, पवित्र जाता, आमच्या रगतांतलें पातक वयता. ताचें रगत पिल्या उपरांत आमकां लायफ येता, भक्षणें मेवता. ताचें आमी मांस खाता इन कम्युनियन, द ब्रेकिंग ऑफ ब्रेड. तें खाल्ल्या उपरांत आमचें मांस जेजू सारकें जाता. ओ जेजूचें मांस आमी खाता आनी आमच्या मांसान, आमच्या जिवितान, लायफान ताचें लायफ येता. हालेलुया. ताचें लायफ ट्रान्सफर जाता त्या उंड्यांनी. ताचें जिवीत आमी खावंक लागता आनी ताच्या सारकीं जावंक लागता. तर देव आमकां हिडन माना दितलो म्हणटा. लिपोन आसलेले माना
आमकां एक पाट खाताना आनी भूक लागचें ना. Praise the Lord. To him who overcome, I will give some of the hidden manna to eat, and I will give him a white stone. A white stone. White stone देव आमकां दितलो एक धवो फातर. आतां धवो फातराची जायती कितें सजमीकाय आसा. हांव डिटेलान वचोंक सोदिना. It will take a lot of time. Hallelujah. White stone that represents something beautiful. Hallelujah. देव आमकां एक white stone दितलो. आमकां एक authority, एक power, एक recognition. आमकां एक ऑथॉरिटी पावर आसतलो की आमी एक देवाची अशी म्हणपाक. आमकां ऑथॉरिटीचो एक स्टोन, व्हाईट स्टोन आमकां देव दितलो. व्हाईट फातर देव दितलो. हालेलुया. And on the stone a new name written which no one knows except he who receive it. आनी ते धव्या फातराचेर एक नांव आसतलें जें नांव आनी कोणूच नको बगर तुज्या आनी म्हज्या. ज्या मनशाक तो व्हाईट फातर मेवतलो त्या फातराचेर एक नांव आसतलें की तूं आनी हांव जेजूचें म्हूण. आमकां एक न्यू नांव आसतलें. वो कसलें नांव आसतलें फातराचेर? देवाचें नांव आसतलें. वो एक नांव आसतलें तें आनी कोणाकूच कळचें ना, फकत त्याच मनशाक. ज्या मनशाक तो व्हाईट स्टोन मेवता ताकाच खबर आसतलें नांव कसलें आनी कितें त्या नांवान जाता, कितें नांवान त्या पावर आसा, कितें त्या फातरान पावर आसा, ऑथॉरिटी आसा. फकत तोच मनीस जाणा आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. द व्हाईट स्टोन, hidden manna, white stone. Praise the Lord. Hallelujah. Reward 6 I said. Revelation 2:26. Revelation 2:26. Power and authority. Revelation 2:26. Power and authority, as I have preached. Hallelujah. He who overcome and keep my works until the end, to him I will give power and authority over the nations. They will rule over the nations. They will rule over the nations. Praise the Lord. Reward number 7. White garment. White garment. एक सक तातसलें दोयें फूल आंगवस्त्र आमकां देव घालतलो. सर्गीचे आंगवस्त्र आमकां दितलो. सर्गीचे आमकां कपडे घालतलो देव. आमी सकसकतलीं. आमी एंजल्सां भशेन जातलीं. आमी ब्युटिफूल जातलीं. आमचे सगळे मेडेपण वयतलें. आमकां तो धुवन काडटलो आनी धुयी आंगवस्त्रां घालतलो एंजल्सां भाशेन, आपले भाशेन खूब. हालेलुया. Revelation chapter 3 verse 5. He who overcome shall be clothed in white garments. जो मनीस जैतिवंत जाता पातकाचेर ताका धोये आंगवस्त्रान न्हेसयतलो. ताका धोये आंगवस्त्रांनी न्हेसयतलीं. White garment. And I will not blot out his name from the book of life. आणि तांची नांवां देव म्हणटा आपूण जिविताच्या पुस्तका वयलीं पासून काडची ना. ज्या दिसा आमी जेजू क्रिस्ताक मानून घेता, ज्या दिसा जेजू क्रिस्ताक आमी आपणायता आमच्या जिवितान सोडवणदार आनी धोनी म्हणून, आमचें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर, स्वर्गार जिविताच्या पुस्तकाचेर पडटा. आनी आमी स्वर्गीची सिटीजन, नागरीक जाता. आमी देवाची जाता. आमी आनी संवसाराची उरोना. We become heavenly citizen. We become children of God. And we will shine like an angel with the white garments. He who overcome shall be clothed in a white garment. And I will not blot out his name from the book of life. And तांची नांवां हांव पुस्तकावयलीं पासून काडचें ना. जेजूक मानून घेतल्या उपरांत आमी कितें करता ताची आमकां जोडटी आसा भाव-भयणां. जेजूक आमी मानून घेवच्या आदीं जायतें कितें केलां आसतलें पातकां. पूण जेजूक मानून घेवच्या आदीं पातकां केल्ली ताची जोडटी आमकां आसतली. पूण जेजूक मानून घेतल्या उपरांत आमी कितें केलां ताची आमकां जोडटी आसा. हालेलुया.
जेजूचो पाटलाव कोत्ता आसतना आमी कितें केला ताची आमकां जोडटी दिवची पडटली. पण आमी जेजूक मानून घेतल्या उपरांत पोत्तून पातकान गेली जाल्यार आनी पातका उदेशी देवाक दुखयलो जाल्यार उदक आमी फाट केली जाल्यार आमचें नांव स्वर्गार जिविताच्या पुस्तकाचेर पडलेलें देवान पासून काडी येता. आनी देव म्हणटा जरी तर तुमी शेवटाक पर्यंत भशेन तीर रावली हालेलुया तांचें नांवां आपूण जिविताच्या पुस्तका वयली पासून काडचो ना. Praise the Lord. Hallelujah. I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. जेजू म्हणटा ताचें नांवां हांव जिविताच्या पुस्तका वयली पासून काडचो ना, पूण ताचें नांव हांव म्हज्या बापाच्या मुखार आनी एंजल्साच्या मुखार स्वर्गदूताच्या मुखार हांव कन्फेस करतलो. म्हज्या बापाच्या मुखार हांव अशें म्हणटलो, होय पिटर हो म्हजो पूत, बापा पिटरान म्हजो पाटलाव केला. जेजू एंजल्सांक सांगतलो हो म्हजो पाटलावदार, हो विस्वासी, हो भावार्थी, तो म्हज्या खातीर जायते त्रास ताणें भोगला, संवसाराक ताणें फाट केला, पातकाक ताणें सोडला, तो म्हजो भुरगो. जेजू आपल्या बापाक सांगतलो ताका बेगीन घेवया. हालेलुया. आनी एंजल्सा मुखार बापाच्या मुखार जेजू ताका मानून घेतलो. ताचें नांव तो पासून काडचो ना, ताका रिवॉर्ड्स मेवतलो. हालेलुया. नंबर 7, the reward white garment. Hallelujah. Reward number 8, Revelation chapter 3:12. He who overcome, I will make him a pillar in the temple of my God. He who overcome, I will make him a pillar in the temple of my God. जो जैतीवन जातलो ताका हांव म्हज्या बापाच्या घरान, स्वर्गार, मंदिरान, देवाच्या मंदिरान ताका हांव एक पिलर कसो करतलो उबो. ती एक पिलरा भाशेन घट जातली, एक खांब्या भाशेन जातली. ती देवाच्या सदां घरान आसतली. देवाच्या घरांतली ताका देव भायर काडचो ना, ताका भायर मारचो ना. आपल्या हाजीरपणांतलो, आपल्या प्रेझन्सांतलो देव ताका भायर उडोवचो ना. पण देवाच्या मंदिरान तांकां एक पिलर कशें, खांबे कशें देव दवरतलो. हो रिवॉर्ड जावन आसा. God will make them as like a pillar in the temple of God. God will make him a pillar in the temple. Reward number 8. Make him a pillar in the temple of God. He who overcome, I will make him a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. आणि ती पोतनांनी भायर वयचें ना, पण देवाच्या हाजीरपणान ती एन्जॉय जातली. देवाच्या हाजीरपणान ती खुशाल जातली. ताका मरण आसचें ना, तिका रडणें आसचें ना, तिका दूख आसचें ना, तिका विलाप आसचें ना. हालेलुया. ती खुशाल जावन मुरगडटली, नाचतली, उठतली, देवाच्या हाजीरपणान बोधतली. तिका आनी भायर वचोंक दिवचो ना. देवाच्या मंदिरान जंयसर देव रावता थिंगा देव ताका दवरतलो. देवाचे ग्लोरीन ताका दवरतलो. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God. आनी तांचेर हांव म्हज्या देवाचें नांव बरयतलो. आनी एक देवाचे सिटीचें नांव बरयतलो म्हणटा. देवाचे सिटीचें, देवाचे सिटीचें नांव. हालेलुया. आमच्या सिटीचें नांव आसा आमकां. आमच्या घरांक नांव आसा आमकां. आमच्या बायकांक, आमच्या कारांक आमकां नांव आसा. आमकां पिन कोड आसा. आमकां नांवां आसा. आमच्या गांवांक नांवां आसा. देव आमचेर नांव बरयतलो. कितें आपली म्हूण, की आमी ताची म्हूण. आपल्या देवाचें, आपल्या बापाचें तो नांव बरयतलो आमचेर. आनी आपले सिटीचें नांव. आमी खंयचे सिटीची? आमी देवाचे सिटीचें येयला म्हूण. आमी संवसाराची न्हय, आमी देवा कडल्यान येयला. आमची सिटी खंयची? आमची सिटी पेन्जीम न्हय, मारगांव न्हय,
आमची सिटी देवाची सिटी जातली. आमचे सिटीचें नांव देवाचें नांव आसतलें, आमचें देवाचें नांव आसतलें. तो आमचो रिवॉर्ड. आनी हें भाग सगल्यांक मेवचें ना, पण ओव्हरकमरांक मेवतलें. हालेलुया. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, नव्या जेरुसलेमाचें नांव, which come down out of heaven from my God, जे नवें जेरुसलेम स्वर्गांतावन देंवतलें. नवें जेरुसलेम स्वर्गांतावन देंवतलें आनी ते सिटीचें नांव आमचेर आसतलें. बापाचें देवाचें नांव आमचेर आसतलें. आमी देवाचीं जातलीं. Praise the Lord. Which comes down out of heaven from my God, and I will write on him my new name. आनी जेजू म्हणटा हांव तांचेर म्हजें नवें नांव बरयतलो. हांव तांचेर म्हजें नवें नांव बरयतलो जें कोणूच नको. आमी जायतीं जेजूचीं नांवां जाणा. अल्फा ओमेगा, बिगिनिंग एंड फर्स्ट एंड द लास्ट, द वे, द ट्रूथ एंड द लाइफ, द लिविंग वॉटर, द कॉर्नरस्टोन, लायन ऑफ जुदा, व्हॅली ऑफ लिली. हालेलुया. अशीं जायतीं नांवां. हालेलुया. पण अशें एक दुसरें नांव जें कोणूच नको, तसलें नांव देव आमचेर बरयतलो म्हणटा. थँक यू जीसस. रिवॉर्ड नंबर 9, Revelation 21 verse 7. Privilege to become sons of God. Privilege to become son of God. आमकां देवाची भुरगें जावं, देवाचो पूत, देवाची धूव जावंक आमकां देव एक प्रिविलेज दितलो. आमकां एक संदी दितलो. आमी देवाची भुरगीं, देवाचे आमी पूत आनी धूव जावंक आमकां प्रिविलेज देव दितलो. Hallelujah. Revelation chapter 21:7. He who overcome will inherit all things, all things, all things. He who overcome will inherit all things, and I will be his God, and he will be my son. जी जैती वन जातली ती सगळे इनहेरिट करतली. ताका सगळे कितें मेवतलें. सगळें सूख, सगळी कुशालकाय, सगळी संतासकाय, सगळें इनहेरिट, सगळें कितें ताका आसतलें, सगळें ताका मेवतलें. जी जैती वन जातली ताका सगळें कितें मेवतलें, इनहेरिट करतली ती. And I will be his God. आनी हांव तांचो देव जातलो म्हणटा देव. हांव तुमचो देव जातलो. And he will be my son. आनी तूं म्हजो भुरगो जातलो. तुमी म्हाजी भुरगीं जातलीं म्हणटा देव. ही प्रिविलेज देव आमकां दिता. हे रिवॉर्ड जावन आसा बाबळीणांनी देवान आमकां तयार केल्ले आसा. Hallelujah. That's why Bible says 2 Corinthians chapter 5 verse 10. 2 Corinthians chapter 5:10 says, for we must all appear before the judgment seat of Christ. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body, whether good or bad. Whether good or bad. तर दर एका मनशाक आमकां देवाचे न्याय सभे मुखार, देवाच्या सिंहासना मुखार उबी रावचें पडटली जोडटेच्या दिसा. हे कुडीन आसतना आपणें कितें वायट बरें केलां ताचो इनाम जोडून घेवंक. हे कुडीन आसतना कितें वायट बरें केलां ताचो इनाम जोडून घेवंक आमकां न्याय सभे मुखार, सर्गीच्या कोर्टान आमकां उबें रावचें पडटलें. स्वर्गार एक कोर्ट आसा आमकां सगल्यांक. आनी ते न्याय सभे मुखार आमकां सगळ्यांक मनशांक उबें रावचें पडटलें. आनी देव आमची न्याय करतलो, नीत करतलो स्वतान, कित्याक तो खरो जज जावन आसा. कोणूच आमी सुटचे ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body, whether good or bad. बरें वो वायट कितें आमी केलां ताचो आमकां इनाम मेळोवंक आमकां जोडटेच्या दिसा देव उबें करतलो. हालेलुया.
That's why Hebrew chapter 4:13 say, and there is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open to the eyes of him to whom we must give account. Hallelujah. And there is no creature hidden from his sight. देवाचे नदरेक कसलीच रचना लिपोन उरलेली ना. देवाच्या नदरेक कांयच लिपोन उरोना. देवाच्या नदरेक कांयच लिपोन उरोंक जायना. हालेलुया. आनी उच्चे ना. Praise the Lord. There is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open. पण सगळें देवाच्या नदरेक उक्तें आनी विगडें आनी ओपन जावन आसा. देवाच्या नदरेक सगळें उक्तें आनी विगडें जावन आसा. Of him to whom we must give account. जाका आमी आमचो अकाउंट दिवंक जाय. जाका आमी आमचो हिसोब दिवंक जाय. एकुडी नासतना आमी कितें वायट बरें केलां ताचो आमकां देवाक हिसोब दिवंक जाय. त्या दिसा देवाच्या मुखार आमकां हिसोब दिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमी चोरला, आमी फटयला, आमी नागयला, आमी कोणाचे पयशे घेतला, आमी दिवंक ना. आमकां हिसोब दिवंक जाय. आमी कोणाक घात केला, कोणाचो मर्डर केला, आमी कोणाक नागयला, फटयला, आमकां हिसोब दिवंक जाय. जायते अशें आसतले. हालेलुया. जे टोपयो घालीत भोंवता मनशांक आनी मागीर ते पोत्तन आनी पयशे दिना. जायते अशे मनीस आसा. पासपोर्टी कोत्ता, विजा कोत्ता, भायर धाडटा, एजंट्स लोकांचे पयशे घेता आनी फटयता. आमकां हिसोब दिवंक जाय देवाक. जोडटीच्या दिसा हिसोब दिवंक जाय. हालेलुया. आयज तुमी जरी तर कोणाचे पयशे घेतलेले आसा तुमी दिना, तांचे पयशे व्हरून दियात. नाजाल्यार देवाच्या कोर्टान तुका उबो रावचो पडटलो. कोणाक लुटयला, फटयला जाल्यार ताका वतून दियात. देवाच्या कोर्टान उबे रावंक जाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. There is no creature hidden from the sight of God, but all things are naked and open. कांय लिपोन उरचें ना. सगळें उक्तें जातलें त्या दिसा. जाका आमी आमचो हिसोब दिवंक जाय. Hallelujah. That's why in Matthew chapter 12 it says, and verse special 36 says, but I say to you that for every idle word man may speak, every idle word man may speak, they will give account of it in the day of judgment. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. जेजू म्हणटा दोरेक आसुबें उतर. दोरेक आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरलें आसुबें उतर. आमकां जोडटेच्या दिसा आमकां हिसोब दिवंक जावो दोऱ्याक उतराचो. जी तोंडांतल्यान आमी बुरशीं उतरां काडटा, जी आमकां रागार आमी गाडी मारता, रागार आमी हात उबारता, गाडी मारता, वायट उलयता, साडयो कोत्ता, होबरो कोत्ता, आमकां हिसोब दिवंक जाय. दर एक आमच्या मानसबी उतराचो आमकां जोडटी आसा स्वर्गार. I say to you that for every word, idle word, बेश्टें बेकार उतर, बेश्टें गरज ना. देवाक जी उतरां देवाक प्रेज करिना, जी आमकां एडिफाय करिना, जे आमकां जेजूचें नांव वयर काडिना, तसलीं उतरां संवसारी उतरां, संवसाराची मनाची मनशां, ह्या संवसाराची मनशां संवसाराचें उलयता. पण देवाची मनशां देवाचें उलयता. जी देवाची मनशां ती देवाचें उतर आयकोन घेता, आनी जी मनशां देवाची न्हय ती देवाचें उतर आयकोन घेना, पण देवाच्या उतराक हेट करता. हालेलुया. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. तुज्या उतरा उद्देशी तूं साल्वार जातलो, नितीवन जातलो, वा तुज्या उतरा वरवीं तुका फॉर्मोन पडटलें. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
What we must overcome. आमी कित्याचेर आमी जैती वोन जावंक जाय आनी आमकां केन्ना आनी कशे रिवॉर्ड्स मेवतले. Hallelujah. Overcome. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let us pray now. Heavenly Father, your children have heard this message. Let this message go deep into their hearts and their mind, bearing fruit, O God. Father, in Jesus' name, let your word go and bear fruit in Jesus' name, my God. Father, let this word, your word is powerful. Your word is effective and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing the divisions of the soul and the marrow of man. Father, let your word reach to your people, bringing healing upon their soul. Father, maybe they are seeking for the earthly things, earthly rewards. I pray that, Father, that you will prepare the world, prepare the church for the second coming and for the heavenly things, heavenly beauty, for the heavenly rewards, oh God. Lord, we have run after things of this world. We have run after the things of this world, oh God. Father, your church, the people have fallen in temptation and sin. We all have, Lord, short of the glory of God. Lord, draw your people to you, Father. Lord Jesus, there is only one thing, people of God, is important, and most important things is not the physical healing, not the blessing, the finance, nor the prophecies. I'm not against the healing, prophecies, deliverance. It's all good things, and good things for those who really need. But this is not a long-lasting, it's a temporary. This we need only here. To reach there, we need salvation. That's why I always say salvation is the greatest gift and greatest miracle. One thing that you need, one thing that I need is salvation. We need Jesus. We need heaven. Hallelujah. If you have God, you have everything. If you don't have God, you are zero, you have nothing. Hallelujah. Heavenly Father, I pray, bless the church. Whoever will hear this, my message, move into their lives. Holy Spirit, untouch them. Heal those who need healing. The body. Touch them, Father, in Jesus' name I pray. Amen. God bless you.